नमस्कार इष्टांनो, सुप्रभात. माझे नाव प्रशांत. सो आम्ही काय वेळ काढून आता देवाकडे उलोवया. सो आम्ही आता पळोवया की जेजू जेन्ना एकटो आसतना, जेन्ना सकाळ जावच्या पयलीं जेन्ना काळोख आसतना तो दोंगरार वयतालो. कित्याक? आपल्या देवा कडेन, आपल्या बापाय कडेन उलोवपाक. तशेंच आमी जावन आसा. लायक आमकां कळोंक जाय की आमी पर्सनल टायम आपल्या स्वर्गीय बापायक दिवंक जाय. जशें की आमी पळयता मार्क 1:35 हांव तुमच्या खातीर इंग्लिशीन वाचता आनी हांव ते तुमच्या खातीर कोंकणीन बी सांगता. एंड रेजिंग व्हेरी अर्ली इन द मॉर्निंग वायल इट वॉज स्टील डार्क he departed and went out to desolated place and there he prayed. सो हांगा कितें बरयल्लें आसा वचनान की जेन्ना जेजू सकाळचे उठलो आनी जेन्ना ते डिसायपल्स तेजे शिश्य तेजे तेन्ना तरी न्हिदलेले आनी आजून पर्यंत सकाळ सुद्दां जावंक नासली. तेन्ना जेजू आपल्याक आयसोलेट करतालो, म्हणजे आपल्याक एकवट करतालो आनी देवा कडेन उलोवंक वयतालो. सो म्हाका इतलेंच सांगपाचें आहा तुमकां की देवा कडेन एक तुमी पर्सनल टायम स्पेंड करूंक जाय उलोवपा खातीर. आनी तशेंच हांव तुमकां एक थोडे की पॉयंट्स दिवपाक आसा. सो ते तुमच्या लायफान देवा कडेन लायक तुमकां पर्सनल टायम स्पेंड करपाक तुमकां खूब हेल्प गरजेचें जातलें. सो फर्स्ट देवा कडेन उलोवपाक आमकां लायक आमी देवा कडेन जेन्ना उलयता तेन्ना आमकां अशें न्हू की आमी आपल्या फ्रेंडा कडेन उलयता अशें आसूंक जाय. देवा कडेन लायक आमी केन्ना केन्ना न्हू पण आमी सद्दां उलयता अशें एक कार्य जावन आमी करपाक जाय तें. सो आमी फर्स्ट लायक आमी वेळ वेचून काडूंक जाय. वेळ वेचून काडूंक जाय म्हणजे आमी सद्दां लायक एक स्पेसिफीक वेळ आमी आमच्या जिवनान दवरूंक जाय की जेन्ना आमकां देवा कडेन लायक टायम उलोवपाक मेळटा तेन्ना आमी तेजे कडेन उलोवंक जाय. आमी सकाळीं उठल्यार, दनपारां जेवून जाल्यार, रातचें न्हिदच्या पयलीं आमी एक स्पेसिफीक एक वेळ काडूंक जाय आमकां देवा कडेन उलोवपाक. सो दुसरो एक शांत सुवात आमकां एक सोदून काडूंक जाय. शांत सुवात आमी कशें सोदून काडटले की आमी एक असल्या जाग्यार वचोंक जाय की त्या जाग्यार तुमकां कांय आवाज ना, म्हणजे तुमकां डिस्ट्रॅक्शन आसूंक जायना. असले आमी जाग्यार वचोन आमी देवा कडेन उलोवंक जाय. आनी मेन गजाल आहा की आमी एक आमची स्पेसिफीक योजना दवरूंक जाय की आमी देवा कडेन केन्ना उलयतले, कशें उलयतले, कित्याक हें आमच्या लायफान खूब गरजेचें आसा. आनी आमी हेतून शैतानाक सुद्दां मात दिवंक पावतले. कशें की आमी जर प्रे करता आमी देवाच्या वचना थ्रू प्रे करूंक जाय. देवाच्या लायक प्रेजन्सा थ्रू लायक तेंची स्पिरीट, देवाच्या आत्मा थ्रू आमी प्रे करूंक जाय. आमी प्रे सद्दां करूंक जाय आनी देवाची लायक उपस्थिती आमच्या वांगडा आसूंक जाय. आनी आमी बापाय वांगडा, आमच्या स्वर्गीय बापाय वांगडा आमच्या टायम स्पेंड करपाक आमी सद्दां फुडें आसूंक जाय. सो म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय आसलें आनी हांव फुडलो वेळ आतां प्रे करून सोंपयता. थँक्यू जीजस फादर. पिता परमेश्वर मागता तेणे जेजू पिता परमेश्वर सकाळचो वेळ ठेवून आमकां दिल्लो आहा. आनी जशेंच पिता परमेश्वर हांवें हे पिता परमेश्वर स्पेसिफीक पॉयंट्स ताणें जेजू दिल्लेले आहा. पिता परमेश्वर तूं आमकां स्पर्श कर, तूं आमकां सहाय्य कर ताणें जेजू की आमी हे फुडें हे घेवन आमकां चलपाक तूं आमकां मदत कर ताणें. आनी जशें हे पॉयंट स्पेसिफीक आसा ताणें जेजू तशेंच आमी आमच्या लायफान पिता परमेश्वर तुजो उगडास करपाक आमी आमच्या सेल्फ पिता परमेश्वर आमी आमच्या स्वताक आयसोलेट करपाक जाय ताणें जेजू. आमी आमच्या गरजेक पिता परमेश्वर आमच्या सगळे सायटीक दवरून पिता परमेश्वर तुजी कितें पापणे इच्छा आमच्या मनान जेजू पिता परमेश्वर ती आमच्या मनान तूं आमकां सहाय्य कर ताणें जेजू, ती फुडें व्हरपाक ताणें जेजू. पिता परमेश्वर हो वेळ तुज्या हातीन दिता आनी तूं सगळ्यांक स्पर्श कर, सगळ्यांक आशिर्वादीत कर ताणें जेजू. जे कोणी हे आयकता ताणें जेजू ते हे आयकून पिता परमेश्वर तांकां शिकवण मेळोनी म्हणून विश्वास ताणें जेजू पिता परमेश्वर. सगळो मान सन्मान गौरव तुका दिन येशूच्या गोड आनी पवित्र नांवांनी प्रार्थना मागता म्हणटोय. आमेन.